जेजूची शांती तुमकां सगळ्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो, तशेंच जी कोण देवाच्या उतराक आशेल्यात, तानेल्यात, भुकेल्यात तांकां सगळ्यांक जेजूच्या नांवान येवकार दिता हे म्हज्या यूट्यूब चॅनलान. जो आयचो विशय हांवें हाडला तो जावन आसा एमालेकिता आड झूज. कशे तरेन मोयजस हें झूज जिखलो तें आमकां ह्या पुस्तकांतल्यान आमकां हें मेवता. तर आमी वाचुया सुटकेचें पुस्तक 17 ओवेसवर 11, 12 आनी 13 वड. आनी जेन्ना मोयजस आपले हात उबारून दवरतालो तेन्ना इस्रायल जिखतालो. मोयजसाचे हात थकले तेन्ना तांणी ताचेशी एक फातर हाडून दवरलो आनी तो तांचेर बसलो. एरोन आनी हूर मोयजसाच्या हाताक धरून रावले, दर एके वाटेन एकलो. आनी अशे दीस पडो पर्यान ताचे हात थीर रावले. हे भाशेन जोशुआन एमालेकाचेर आनी ताचे पोरजेचेर तरवारीन जैत व्हेलें. Praise the Lord, hallelujah. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, हे सुटकेच्या पुस्तकांत 17 ओवेसवरांत आमकां 11, 12, 13 हे वळींत आमकां एक शिकवण मेवता. आनी ती शिकवण म्हणल्यार हाता वयर जेन्ना मोयजस आपले हात उबारता तेन्ना तो हे एमालेकाचेर जैत व्हरता. आमी केन्ना देवाक आमी मागणें करता आसतना आमी केन्ना हात उबारता काय? देवाक आमी आर्गां दिता आसतना आमी केन्ना हात उबारून देवाक आर्गां दिता काय? आनी जेन्ना कितें आमी मागता देवा लागीं तेन्ना आमी हात उबारून आमी ताचे लागीं मागता काय? हें आमी थोडोसो नियाळ करूंक जाय. कित्याक हे पुस्तकांत हे ओवेसवरांत हे वडींनी आमकां एक शिकवण मेवता. जेन्ना आमी मागण्यांत बसता तेन्ना आमी सदांच आमचे हात उबारून देवाक आमी उलो मारूंक जाय. हे मोयजसानूय तशेंच केलें. जशे परी ताणें आपले हात उबारले तेन्नाच ताका जैत मेळटालें. आनी जेन्ना ताचे हात सोकला देंवताले तेन्ना ताका एक हार ही येताली. तर देवाक जाय आसलें ताणें हात उबारून आपल्याशी मागोंक. आनी तेच परी जालें, जेन्ना ताणें हात उबारले देव ताका जैताच्या पावंडे चडूंक वेतालो, व्हरतालो. तर आमच्या जिवितान आमी म्हज्या भाव भयणांनो तशेंच करूंक जाय. मोयजसा वरवीं मोयजसान केलां तशें आमी करूंक जाय. ती एक शिकवण आमकां दिता. जेन्ना आमी कितें मागता जाल्यार आमी हात उबारून देवा लागीं आमी मागोंक जाय. मागणें जेन्ना आमी करता आसतना हे हात आमचे दोनी हात आमचे उबारून आमी देवाक उलो मारूंक जाय. तर हो काय बरो एक संदेश आमकां आसलो. तो संदेश हो पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवलो. त्या पासत देवाक हांव आर्गां दिता. आनी तेच परी हे वेळार जी कोण म्हजी मोगाळ भाव भयणी जे हे वेळार देवाचें उतर आयकतात तांकां सगल्यांक जेजूची शांती म्हणटा. आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडियो हांगासर सोंपयता. आनी जाता जाल्यार जायते जाणांक हें देवाचें उतर शेअर करात.